Chimbal residents have raised strong objections to what they claim is unauthorized construction work for the proposed Unity Mall. Locals have filed complaints with GTDC and warned they'll take the matter to court if needed. त्या तळ्यात युनिटी मॉलाच्या बाबतीत घडली ती अशी की हांव सकाळपासून आमची VDCची एक ट्रेनिंग असली नेवरा ती कंप्लीट करून गेले 3 दीस जाले आमचो सरपंच जो आसा गांवचो थंय जे कितें घडामोडी घडटा तेका ब्रीफ करतलो म्हटल्यार तो आमचे फोन घेना कांय ना म्हणून आमी काडून हांव येना मागीर आमचो संजय हे आमी सगळे काडून पंचायतीन तेका मेळपा खातीर म्हणून गेले पळय जाल्यार तो पंचायतीन थंय ना इतक्यान आमकां फोन आयलो आमच्या भुरग्याचो तो असो कितें तर म्हणपाक लागले वयर तळ्यार म्हणपाक लागलो JCBचो जो आवाज आसा शेवाळ्याचो ते फातर फोडल्या सारको मला आवाज आयकूंक येता म्हणपाक लागलो तेन्ना येवन कितें आसा तें तुमी पळया आमी काडली आनी हांगासर आयली तळ्यार आयली तळ्यार पळय जाल्यार गेट बंद केल्ली आसा थंय 4-5 गाडयो आसा एक गुजराताच्या नंबराची आसा रजिस्ट्रेशन मागीर दुसरे आसा त्यो गोंयच्यो आसा आनी सकयल ज्या जाग्यार आमी हे घेतलेले आमचे फाटी मिटींग घेतलेली थंयसर पळय जाल्यार JCB घालून थंय एक्सकावेशन करता आनी जवळ म्हाका दिसता एक 6 बाय 4 मिटराचे हेचेर तेंच्यांनी थंय खडलेले आसा पुलिशेक फोन लायलो आनी पुलिशेक सांगलें हांवें तुमी जाता तितक्या बेगीन म्हटल्यार हांगासर येतले म्हटल्यार स्पॉटाचेर आनी हेजें कितें चल्लां काय न्हू तें तुमी पळया म्हटलें आमी हांकां म्हटलें अशें सोडपाक ना म्हटलें JCB घालून म्हटल्यार ते सगळे हांगासर काम करता म्हटलें तेंच्यांनी घेट घातला म्हटलें तुका 3 दीस जाले म्हटल्यार ट्राय करता म्हटलें तूं म्हाजो फोन उचलिना म्हटलें चल्लां कितें तुजें अरे जर ते तुजी जर ऑर्डर जी आसा स्टॉप ऑर्डर ती जर ओबे जर करिना तुझ्या कर्तव्याने काय म्हटलें हांगासर येवन ते पळोवपाच्या सायडीर तूं येता काय ना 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 येता गडबडलो तूं येता काय येना आपूण पुलिशेक फोन करता म्हणपाक लागलो पुलिशेक फोन बी करता ते नाका म्हटलें हांवें पुलिशेक फोन केला तूं हांगा यो ना आपल्याक मेळचेना येवपाक मेळचेना म्हणलो कितें म्हटलें आयल्या नंतर आमी हांगा PIक मेळ्ळे PI पेपर विचारपाक लागलो हे सांगता आमकां परमिशन आसा म्हणून ओके म्हटलें दाखय म्हटलें कोणाचें परमिशन आसा शेवटचें म्हटल्यार परमिशन जें आसा तें कन्स्ट्रक्शनाचें कोणी दिवपाचें आसता पंचायतीन दिवपाचें आसता म्हटल्यार पंचायतीचें परमिशन आसा ना म्हणपा तितून स्पश्ट म्हटलेलें आसा की ह्या जाग्याचेर आसा ते कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना आमची जी वेटलँडाची जी बॉडी जी आमची आसा नोटिफाय जाल्ली आसा गॅझेटाचेर ती ताका काडून दाखयली तेन्ना तो सॅटिस्फाय जालो आनी सांगपाक लागलो तर म्हणपाक लागलो जर तर कंप्लेन कोणी दिल्ली आसा सरपंचान जर दिल्ली आसा जाल्यार सरपंचान ते करपाक जाय आसली म्हणपाक हांगासर येवन म्हणजे कसो आय डोंट नो तो खंयच्या हितून हे करता तो कळ्ळें न्ही हांवें म्हटलें आय एम द कंप्लेनंट म्हटलें आय एम द एग्रीव्ड पर्सन म्हटलें म्हणून हांवें म्हणलें पंचायतीक हें दिल्लें ते जर सांगता वेटलँडाचो सांगता तो सांगता आपणी काय दिवंक ना म्हणून बरोबर मागीर कोणी दिलें आसा कितें बाबा डिमार्केशन म्हणजे आमच्या बाबा नॉर्थाक अमको आसा सावथाक अमको आसा जेन्ना आमी कितें हें करता प्लॅन तयार करता तेन्ना बरोबर काय न्हू जे डिस्क्रिप्शन तशें आसता न्हय आसा तशें काय ना तेंच्यांनी डॉक्युमेंट जे कितें हें केल्लें आसा तेतून काय ना प्रायम मिनिस्टराचो जर प्रोजेक्ट जर आसा तो तयार येयलो काय म्हटलें हांवें सांगला PIक तो येयलो तयार दाखोवपाक हट्ट धरलो कोणी PM मोदीन हट्ट धरलो की तो हांगासरूच प्रोजेक्ट जाय म्हणून ना न्ही तशें जर ना जाल्यार हो
बाब रोहन खंवट्याचो हट्ट कित्या खातीर ही बंद करा आणि जोपर्यंत ते हेचे लायसन घेना कंस्ट्रक्शन आणि दुसऱ्या तुमकां सांगता आताच स्पष्ट करता की आमी कोर्टान वयतले. Gautami Gaukar and Arun Naik for Goa 365. Henceforth, illegal houses built on government land will be demolished. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has warned in a stern message. He urged citizens to thoroughly verify ownership documents before purchasing any land. He made the statement during the distribution event of Majhe Ghar forms in Diwar. सरकारान माझ्या घरी योजना आणल्या कारण आम्ही पहिला फाटल्या दिसांनी कुचेरी हांगासर 40-50 घरां मोडली जागो उगदा दिसलो विकता भलतोच ते लेट करता आणि तिसरे ते आपल्या घरा बाजू थंयसर रावता आणि आता जेन्ना तिसरो उठता आणि जेन्ना केस घालता 30-40 घरां मोडली ते जबाबदार सरकाराक करता. आता जागो विकत घेता आसतना फक्त तेंच्यांनी कितें तरी फॉल्स डॉक्युमेंट केले आणि जागो विकत घेतला म्हणून हांव समेस्त गोंयकारांक ह्या माझ्या घर योजनेच्या वतीन तुम्ही जागो खंयचोय विकत घेता आसतना 10 फावटी व्हेरीफाय करात तो जागो त्या मनशाचो काय न्हय. कोणी बेश्टोच सांगता म्हणून एफिडेविट मारून जागे विकत घेवं नाकात. हांवें आत्ताच जस्ट आयकलें की आमच्या दिवचल तालुक्यात सुद्धा गव्हर्नमेंटाचे जागे जे विकपाक लागल्यात आणि जे लोक घरां बांदतात इन फ्युचर हे जे गव्हर्नमेंटाच्या जागे जे विकत घेवन घरां बांदता पळय न्हू ते त्रासान पडटले. आता तरी दुसरोच विकता म्हणजे जागो आमचो सरकाराचो पण विकता भलतेच आणि आता जर असली घरां बांदली जाल्यार तेंची घरां डेमोलिश जातली. फाल्यां मागीर आपलें घर हे हांवें दुसऱ्यान म्हणलें म्हणू नाका ताका ऑटोमॅटिकली ती घरां उरची ना ती घरां मोडून वयतली. ती आपूण फटोवचो न्ही परत म्हणून सरकारान वन टायम ही योजना हाडल्या. फुडल्या 6 म्हयन्या भितर म्हणजे अशा विविध तरेचे 9 कॅटेगरीतले फॉर्म जे आमी आतां वाटपाक हाडल्या हे फॉर्म प्रत्येकाक जो फॉर्म लागता तो फॉर्म मागीर तो गव्हर्नमेंट लँडांतलो आसुनी कोमुदाद लँडांतलो आसुनी 1972च्या पयलींचो आसुनी तो मागीर इवन जो 20 पॉयंटांतलो आसुनी प्रायवेट लँडांतलो आसुनी किंवा इवन जो रिहॅबिलिटेशन भितरलेच आमच्या रिहॅबिलिटेशनची घरां ना तशी पण तशी सुद्दां जरी आसत जाल्यार हे सगळे फॉर्म आता आमी वाटतले प्रत्येकान हांगासर गर्दी न करता प्रत्येकान फॉर्म घेवचो. Mahesh Govekar, Gautami Gaukar and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. Goa's cooperative sector has seen a significant rise in revenue from rupees 9,923 crore in 2022-23 to rupees 13,535 crore in 2023-24. Minister of Corporation Subhash Shirodkar shared this during a press conference, attributing the growth to transparency and improved financial management. The audit for 2024-25 is currently underway. This year's Cooperative Week will be observed from November 14th to 20th, the minister informed. सहकार सप्ताह जो आसा पळय तो 14 नोव्हेंबराक सुरू जाता. ताजे पयलीं म्हाका सहकारा संबंदी गोंयांत आमचे जवळ 2,500 हावजींग सोसायटी आसा पूण त्या व्यतिरिक्त बाकीच्यो ज्यो सोसायटी आसात पळय त्यो खूब मोठ्या प्रमाणात आसात. फॉर एग्जाम्पल आमचे कडेन जवळ 1,000 सोसायटीज सामके एक्टीव आसात. तातूंत भितर डेरी सोसायटीज, टॅक्स सोसायटीज, नंतर मागीर क्रेडीट बँक्स हे मोना गोंय एरियेच्या मानान खूब मोठ्या प्रमाणात आमच्यो क्रेडीट बँका पयलीं हर एक गांवांत आनी हर एक शहरांत पसरलेले आसात. तर हे सगळ्यांचे मार्फत हांवें आतांच थोडी साखर घेतली म्हणतो म्हटल्यार 2022 आनी 23 हातूंत भितर आमकां 9,900 कोटीचो टर्नओवर वर्साक 9,923 कोटी. म्हणजे हे पयशे त्या संस्थे मार्फत खरेदीच्या निमित्तान लोनाच्या निमित्तान ते लोकां कडेन पोवपाक मेळटा. त्याच प्रमाणे 23 म्हणजे 23 आनी 24 तो 23 आनी 24 जो टर्नओवर जालो आसा हे सगळे संस्थांचो तो जवळ 13,523 कोटी. म्हणजे एक वर्साक आमचो जवळ 4,000 कोटी वाड दाखयता. इतले मोठ्या प्रमाणात जेन्ना हो वेव्हार सहकार क्षेत्रांतल्यान चलता तेन्ना ताका अजुनूय हे दिवची वाड दिवची अजुनूय मोठ्या प्रमाणात मुखार वचची
जेणेकरून आमकां जे थीम आयला पळय म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट जे आसा ताजे कडेन आमकां जे थीम आयला cooperative as a vehicle for आत्मनिर्भर कळ्ळें ना cooperative हे सूत्र घेवन हे माध्यम घेवन आत्मनिर्भरता स्वयंपूर्णता आमच्या लोकांनी तर कशी घेतली हे आमी पळोवंक मागीर शेतीच्या माध्यमांतल्यान आसली सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान आसली किंवा कामगारांच्या निमित्तान आसली किंवा वेगवेगळे एक्टिविटी ज्यो आसा पळय ह्या सगळ्या एक्टिविटीच्या माध्यमांतल्यान आसली की आत्मनिर्भरता किंवा स्वयंपूर्णता आमच्या लोकांकडे घेऊन Gautami Gaukar and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.